पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. एक कुटुंब जावन आमी ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या कुटुंबांत मोगाचो संतोश आमी भोगूंक पावल्या तर तवळ मात्र हो संतोश आमी हेरांक दिवंक शकता. संतोश आमचे ते आमी भोगीचे तर पयल्या सुवातेर आमी भक्षणाचे व्यक्ती जावंक जाय. मलगड्यांची सांगणी रुखाची कीड रुखाक सकता. द्वेश मोसोर राग फरीफोण ह्या चिंतनांनी आमी बरोवन आसां तर हाचो परिणाम जावन आमी नाश जाता मात्र न्हय देवाच्या मोगात आमी पोळ मेळटा. भक्षणाद्वारे देवाचे काकूळ जोडून घेवच्याक जाय आसली कृपा पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, दैवीक काकुळतीच्या नोवेनाचो 4थो दीस आनी आज सर्व अनभवट्यां खातीर जेजूच्या काकुळतीचेर पातयेन घातल्या खातीर मागचो दीस. आनी प्रत्येक जावन पाद्रापण त्या स्वामीन सांगलें कोणाक बरा काम नासतना जायतो लोक कश्ट जाता तांचो उदास कान मागचो दीस. तशेंच आयचो विशय जावन आसा नोवेनाचो बोगसणें जावन आसा दैवीक काकुळतीचें रोपणें. देवाचें नांवच बोगसणें आनी काकुळत आनी हें सगळें देवाचें बोगसण आनी काकुळत पवित्र पुस्तकान दर म्हण आमकां दिसता. जो मनीस देवाचें उतार वाचता ताका देवाची काकुळत मेळटा. जो मनीस देवाचें उतार नियाळटा तो देवाच्या काकुळतीक बोगसण्याक पात्र जाता. बोगसण दिवचो मनीस तो श्रेष्ठ मनीस म्हणयेत. आमचे थंय जायते फावटी ह्या एका देण्याक उणें पडना. हेर सबार देणी आमचे थंय आसात पूण बोगसणें मस्त फावटी आमकां दिवंक कश्ट जाता. कश्टांचें काम म्हणल्यार आनी एकल्या बोगसूंचें. बोगसणें दिवचें बोगसणें घेवचें एका क्रिस्तांवाचें बरें लक्षण जावन आसा. देखून हो विशय घेवन आज आमी नवेन करता आसतना हांगासर आमी सच्या बलिदानाक हजर आसली आमी आमच्या काळजान जर तर आजून कोणाय कडेन राग आसा, कोणाय कडेन आमकां जायना या कोणायक आमचे कडेन राग आसा, सुमयेचें सुतार आमी पाडया. जर तर तुजे खाणीक भेटोंक तूं वेताय आनी तुका उडास येता कोणूय तुजे रागार आसा तुजे खाणीक थंयच सोड. पयलें वच तुज्या भावा लागीं भयणी लागीं राजी जा उपरांत येवन खाणीक भेटय. भाऊ भयणो, आमी हांगासर आसां ह्या घडये आमच्या काळजांत आमच्या भावांक आनी भयणीक आमी बक्षिया. सांगता म्हणया हांव पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून बगे वचना संकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. देवांची काकुळत करूं आमची सर पातकां बक्षून आमकां समेस्तान ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळत सोमिया काकुळत क्रिस्ता काकुळत क्रिस्ता काकुळत
सर्वस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्य जेसू ख्रिस्त बापाच्या एकल्याच पुता सौम्य देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढता आमची ताकद कर तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या तारोका पवित्र स्नाना वरवीं मनशांक नवो जल्म दिवन आमचे क्रिस्ती कुटाम तूं वाडयतासाय आनी पास्क परबेच्या संभ्रमान आमा समेस्तांक तुज्या जिवान अदीक आनी अदीक भरताय असो तुजो मोग तूं आमकां भवार्थान साकोंक दिताय ह्या भवार्था प्रमाणे चलोवंक आनी तुजें दैवीक मोगाचें जिवीत आमचे भितर जतनायेन सांबाळूंक आमकां फावो कर आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करदेव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणात जियेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना आमेन. पहिलं वाचक धर्मृताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचक तवळ पेद्रो 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो. जुदेव भवानो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियानो म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगतां त्या उतराक चीत दिया. इस्रायलाच्या मनशानो म्हज्या उतरांक कान दिया. नजरेचो जेजू देवान पसंद करून तुमचे मदें धाडलेलो मनीस हाका रुजवात जावन देवान ताचे मारिफात तुमच्या मुखार केल्लीं तीं आचर्यां विचित्र कार्यां आनी खुणां तुमीच जाणात. देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनभवर्त्य करना खुरसायलो आनी जिवेशी मारलो. पूण देवान ताका मोर्नाच्या फासांतलो निवराव जिवंत उठयला. कित्याक मोर्न ताका आपले मुठी भितर धरून दवरूंक सकले ना. ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा सम्यांक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटच हांव केदींच हालचो ना. ह्या पासत म्हजें काळीज संतोसलां आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता आनी म्हजी कुडी भरवशांत जियेतली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सांडचो नाय आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोवंक सोडचो नाय. जिविताच्यो वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिलाय. तुजे समोर संतोशान तूं म्हाका दादोशी करतलोय. भावानो आमच्या पुर्वज बापा दाविदा विशांत इतलें हांवें तुमकां दृढ सांगीत. तो मोर्न पावलो आनी ताका निकेपिलो. ताचो फोंड आज पर्यान आमचे मदें आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता आपले संततीचो एकलो आपल्या राज्यासनार बसतलो म्हूण देवान आपणाक फर्माणार केल्ली
भासावणी तो जाणा आसलो आनी ताका पाताळांत सांडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसडाय देखली ना म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवनपणा विशयांतलें सत ताणें पयलेंच प्रगट केलें. ह्याच जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आमी समेस्त ह्या सताच्यो साक्ष्यो. अशें देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबारतच भासयल्लो पवित्र आत्मो बापा लागचो ताणें पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो. हेंच तें तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात. देवाचें उतर हें. देवाचें ओडकार. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा
तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मातेवा प्रमाणे आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या तोड पेद्रोनु जेजू ससिनेन विचारले सोम्या म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले फावटी आमी ताका बक्षी जाय 7 फावटींगी जेजून ताका जाप दिली 7 फावटी न्ही बगार 7चे 70 फावटी तुवें ताका बक्षी जाय सर्गींचे राज अशें म्हणयेत एका रायान एक फावटी आपल्या साकरा लागचे लेक घेवंक खुशी वेली लेक घेवंक धरलें तितलेंच करोडांनी ताका देवें आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो पूण फारीक करून ताचे लागीं कांयच नासलें देखून ताका ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचें मनासलें सक्कड विकूंक जाय आनी ताच्या धन्याचें रीण फारीक करूंक जाय म्हूण धन्याची हुकूम जाली तो साकर धन्याच्या पांयां पडोवन म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें रीण हांव फारीक करता म्हूण परत लागलो धणी त्या साकराचेर मोवाडलो आनी ताचें सगळें रीण माफी करून ताका वचोंक सोदलो पूण वो साकर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकर आनी हाका 100 रुपया देवें आसलें आनी ताका धरून उबो केलो आनी ताचो गोळो चिड्डून म्हणलें म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर तोय सांगाती साकर हाच्या पांयां पडोवन म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें रीण हांव फारीक करता म्हूण परतूंक लागलो पूण हो साकर आयकना जालो मात्र न्ही ताणें रीण फारीक करीसर ताका ताणें बंदेन दवरिलो घडली सगळी संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल ताणें येवन धन्याक सांगली धणी त्या साकराचेर रागान म्हणलो नश्ट्या साकरा तुवें म्हजे लागीं परतलें देखून हांवें तुका तुजें सगळें रीण माफी केलें तर हांवें तुजी दया केल्ली बरी तुवेंय तुज्या सांगाती साकराची दया करी आसली न्ही धणी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवें आसलें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसमेच्या आधीन केलो आनी तुमी हर एकलो तुमच्या बाबाक काळजांतान बक्षिनान जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाब तुमकांय बक्षूंचो ना देवाचें उतर हें थोड्या वर्सां पयलीं जिप्पो पिरगेजीचो विकार जावन आसलो एक दीस एकलो मनीस येवन ऑफिसाच्या बागला कडेन रावन म्हाका खंडापट्टी गाळी दिवंक लागलो तो इतल्यो बुरश्यो गाळी दितालो की म्हाका राग येतालो उठोवन ताच्या कानपाट्याक वजाया म्हूण बगतालें हांव वगीत रावलो येवशिल्ल्यान सेमिनरीस तांचे मंथली एलवेन्स व्हरूंक येताले हाची भास तांकां समजना वो तुळया भाशेन म्हाका गाळी दितालो थोड्या सेमिनरीसांनी म्हाका विचारलें फादर वॉट इज ही सेयींग वाय कांट यू सेंड हिम ऑफ कालें सांगचें हांवें तांकां म्हणलें नेक्स्ट संडे देर इज ए ड्रामा ही इज प्रॅक्टिसींग फॉर ड्रामा म्हणलें सोंसणीक हांवें पुरो आयकतच हांव एक शब्द उलयनातलो पळोवन हो मनीस ओगेच रावलो हांवें लास्टाक सांगलें तुजें जालें गी आंडा निना पुरा पंडीत म्हणून सांगले वेळार आपूण हेंच्या कंपाउंडूक बाले हिरेन केरपे म्हणालो जावचें घालें कंपाउंडागे तुका लगाट करता म्हणालो गजाल किना भितर सगळ्या फिरगेजेन विस्तारली पाद्रेपाक एकल्यान सोमा गाळी दिल्यात उलयला आनी थोड्यांनी ताचेर राग दवरलो म्हाका राग दवरूंक ना हांवें राग दवरूंक ना आतां कित्या खातीर गाळी दिल्ल्यो म्हूण हांव तुमकां सांगता ताचो भुरगो इस्कालाक वचनातलो
तुमी जाणा थंयसर थोडी तुळू उलोवची क्रिस्तांव ताजो भुरगो इस्काला वचनातलो हरये पटी इस्कालाच्या येच्यामान म्हाका फोन करचें आनी तुमचो भुरगो येवना म्हजो म्हळ्यार म्हजो न्ही ताचो तुमचो भुरगो इस्कालाक येवना आनी मस्तू पटी हांवें ताका घरा वचोवन ताका न्हाणोवन ताका वस्तूर घालून इस्कालाक व्हरून दवरचें आसलें आनी त्या एका दिसा परत्यान सिस्टर म्हाका फोन करता तुमचो भुरगो इस्कालाक येवना हांगा एटेंडन्स ना त्या दिसा म्हाका राग आयलो मनशाच्या सोंसणीक एक गड आसा न्ही तें येता आसतना भुरगो त्या मैदानाचेर खेळटा भुरग्याक उखल्लें 4 वाजयलीं अशें करचें गी तुवें इस्कालाच्या टायमार खेळटाय गी तूं घरा पोवन व्हेलें भयण हाडली घरा वस्तूर घालें आनी इस्कालाक हाडून बसयलें सांजेर येता आसतना ह्या भुरग्यान बापायक कालें सांगलां म्हाका पाद्र्यापान मारलां काल्याक मारला म्हूण सांगूना म्हाका पाद्र्यापान सोमा मारला बापायनी विचारोना कित्याक मारला पाद्र्यापान तूं इस्कालाक गेल्लोय विचार करिनासतना भुरग्याचें आपोवन दुसऱ्या दिसा बापायन येवन म्हाका सोमा जोर केला आतां हांवें केल्ली सूक गी या ताप्पो गी म्हूण या सोमांग गी म्हूण तुमीच सांगा कितें जाल्लें जावन गेलें आनी ह्या मनशाचेर थोड्यांनी राग दवरलो हांवें न्ही थोड्यांनी आनी ताका पास्कां फेस्ता वेळार कितें स्वामी सेंट पौल सभेतान वरवीं दिवंक आशिल्ली कितें ताका दिवंक आसलें तें दिनासतनांत दवरलें म्हाका खबर मेळ्ळी हांवें तांचे लागीं विचारलें तो म्हाका उलयला तुमकां तातूंत कितें जालें कितें ताका दिवंक आसलें म्हाका दिया हांव व्हरून दितां आनी त्या दिसा पास्कां फेस्ताच्या सांजेर भावा भयणीनो जें कितें ताका त्या दुबळ्या कुटुंबा वरवीं दिवंक आशिल्ली कितें वस्तू दिवंक आशिल्ल्यो त्यो म्हजे लागीं तांणी हाडिल्ल्यो त्यो व्हरून त्या घरा हांव गेलो आनी त्या घरा येता आसतना कितें पळयतात पास्कांचें फेस्त काल पास्कांचें फेस्त न्ही गट्टे जेवला दिसता तुमी न्ही काल पास्कांचें फेस्त दुबळें कुटाम दोगां भुरगीं एक चेडूं भुरगें चेडको आवय आसा बापूय आसा तांकां खावंक जेवंक कांयच ना बायल बिडी बांदता वयलो घालून येवन बसला दादलो हांवें विचारलें जेवण आसलें गी वनासी तिंडा कोणी कांय दिवंक ना तांकां म्हाका इतलें बेजार जालें की भाऊ भयणीनो कितें करचें म्हाका समजूंक ना त्या सांजेच्या वेळार खंय तावन जेवण हाडून दिवचें शीत थंयसर लागसारच ते मंगळा हॉटेल म्हूण आसा त्या हॉटेलाक गेलो इल्लें पाणपळे काण गेले इल्लें दुकरा मास काण गेले आनी इल्लेशें शीत आनी प्रकाण गेलें त्या घरा गेलो घरा येता आसतना सक्कड रेडी जावन बसल्यान हांवें ताका सांगूनच आयलो वनासी यान करून बरपे म्हणून आनी त्या दिसा तांचे सांगता म्हजें पास्कांचें जेवण हांव जेवलो दुसरे दिसा सगळीं कुटाम दोगांय भुरगीं आवय बापूय येवन म्हजे लागीं म्हणालीं फादर तुमी आमकां बरें केलें आमी तुमकां वायट केलें आमी इगर्जेक येवं ना तुमी आमच्या घरा आयल्यात आमी तुमकां गाळी दिल्यो तुमी आमकां आशिर्वाद दिले आनी तें घडीत त्या कुटुंबाचें सगळें जिवन परिवर्तीत करूंक शकलें प्रेज द लॉर्ड मोकाळ भावा भयणीनो देण्या भितर देणें बोगसाणें दाना भितर दान समाधान म्हणटात सगळें दान आसून आमच्या कुटुंबान समाधान ना जाल्यार सर्व व्यर्थ सगळीं देणी आसून आमच्या कुटुंबांत बोगसाणें ना जाल्यार व्यर्थ देखून आज भोव व्हडलो विशय आमी घेतला बोगसाणें जावन आसा दैवीक काकुळतेचें आनी एक रुपणें आयच्या वांजेलांतलें निमाणें वाक्य तुमी आयकलें तुमकां तें तुमच्या काळजांत रेगलें म्हणून म्हाका भोगता आनी तुमी एकलो तुमच्या काळजांत तावन तुमच्या भावाक भयणीक हांव इल्लें कुडचिता थंय भावाक मात्र आसा भयणीक घोवाक बायलेक आवयक बापायक शेजाऱ्यांक दुस्मानांक भोगशिना जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाब तुमकांय भोगसूंचो ना देज अ कंडिशन
पण आमच्या बापाच्या मागण्यान आमी कंडिशन घालता देवाक. जशें आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आमी कितलें कंडिशन पाडलां आमकांच आमी विचारी जाल्लें सवाल. देवाचें आनी एक नांवूच जावन आसा सांजोवांच्या पयल्या पत्रांत 4थो अध्याय 2 पोटी सांजोवां सांगता देव जावन आसा मोग. गॉड इज लव. लव इज गॉड. त्या लवाचे आनी एक रूप जावन आसा बोगसाणें आनी काकुळट. वेन देर इज फॉरगिवनेस, वेन देर इज मर्सी, देर इज लव. इफ देर इज नो मर्सी, नो फॉरगिवनेस, नो लव. ही सगळीं मौल्यां ही देणी सांगता वेतात. बाबा भयणीनो, हे देवाचें काम बोगसूंचें ते देवाचें देणें. देवाचो मोग अनकंडिशनल लव, शर्ता विने लव. तो युनिलेटरल लव म्हणयेत. आमी मोग करना जाल्यार देव आमचो मोग करता. आमी थोडे फावटी आमचो मोग कंडिशनल मोग न्ही, थोडे फावटी आनी एकलो मोग केल्यार मात्र आमी मोग करचो. क्रिस्तांव धर्माचें लक्षण जावन आसा भाव भयणीनो 3 बळिश्ट खांबे जावन आसा. देवाचो मोग, पेल्याचो मोग आनी कोणाचो मोग? तिसरें कोणाक गुत्त आसना, दुस्मानाचो मोग. ही आमकां मात क्रिस्तांवांक मात. देवाचो मोग कर सगळो धर्म शिकयता न्ही. पेल्याचो मोग करी जाय म्हण हर एक धर्म शिकयता. पूण दुस्मानाचो मोग करी जाय म्हण कोणें शिकयलां? जेजून मात शिकयलां. हें आमचें कर्तव्य, आमचें लक्षण जावन आसा भाव भयणो. आमच्या धर्माचे 3 ह्या आमच्या क्रिस्ती जिणेचे 3 बळिश्ट खांबे जावन आसात. आतां देवाच्या मोगाचें उगडापण पवित्र पुस्तकान सुरविल्ल्या ग्रंथांतून आखेरीच्या ग्रंथा पर्यंत आसा. देवान आदाम येवेक रचलें ताच्या सारक्याचें स्वरुपाचें आनी केदळा आदाम आनी येव सुकोवन पडलीं. देवान तांकां शिक्षा दिली. सांगत आसा देवान तांकां काकूळ दाखयली. तांकां काण्य संवसारांतले भायर उडोवंक ना. बघा तांकां भुमी वैकुंठांतली मात्र भायर गेली, संवसाराक धाडली आनी एका रितीचें नितीचें शिक्षे फर्माण दिवन देवान तांकां संवसारांत दवरली. कांय नाना आपणाक दिल्ली शिक्षा चड जाली म्हूण देवा लागीं तो विनंती करता आसतना कांय नाच्या शिक्षाचें वजन देव हळू करता. देव हळू करता. आनी हांगासर भाव भयणो एक लक्षण पळय जाय आमी देवाचें. मनीस सुकोवन पडलेल्या वेळार, मनीस पाताक केल्ल्या वेळार, मनीस देवातान पयस गेल्ल्या वेळार, मनशान पाता वळखून देवा ससेन पाटी वेच्या पयलें देवच मनशा ससेन येता. पण आदान पाता केल्ल्या वेळार देवान थंयसर येवन आदांक उलोवंक गेलें तूं खंय आसाय. कांय नान पाता केल्ल्या वेळार देवान सकयल देवून कांय नाक विचारलें तूं खंय आसाय, कितें तुवें केलें. बाबा भयणो, देवाची काकूळ तितली वर्ती जावन आसा. देवान इस्रायल पडजे विंचून काडिल्ली, सगळ्या लोकां मदें विंचून काडिल्ली. ताचो मोग ताचें तें वचच्या खातीर आनी ही पर्ज आमी जाणाव सुकोवन पडली. कितले फावटी सुकोवन पडली. आयच्या वांजेलांत जेजू विचारता, पेद्रू विचारता जेजू लागीं न्ही कितले फावटी बक्षी जाय. 7 फावटी न्ही, 7चे 70 फावटी. कित्याक तें देवाचें लक्षण. देखून हजारां फावटी ही पर्जा सुकोवन पडली. देवान त्या पर्जेक बक्षिलें. देवान तांची जिणी सुदरावचे खातीर तांकां 10 कमांडमेंट 10 उपादेश दिले मोइजे मुखांतर. आनी मोइजे मुखान दिल्ले 10 उपादेशूय ताणें मोडून घाले. ते उपादेशूय ताणें मोडले. आमी जाणाव मोइजे देवाचे उपादेश घेवन सकयल येता आसतना मोइजे येवंक लेट जाल्ले वरवीं ही पर्जा अन्या देवाची पुजा करूंक लागली. भांगराचें वासरू करून ताचे मुखार नाचोवंक लागली. तूं आमचो देव, तुवें आमकां इजिप्तांतल्यान भायर हाडिल्लें. मोइजे मायाक जाला, मोइजे केंगे लागीं गुंतना तूं आमचो देव म्हणून ताचे मुखार ताचें आराधन करूंक लागली. ह्या वेळार मोइजेक राग आयलो आनी हांगासर देव ताचें काळीज उक्तें करता, ताचें उगडापण करता. निर्गमन ग्रंथ 30 आनी 4 अध्याय 6 आनी 7वी वळ. सर्वेस्पर मोइजे मुखल्यान पाशार जालो आनी म्हणालो, सर्वेस्पर सगळो कणवळो आनी दयाळ, प्रिती मोगान आनी विस्वासान बदललो, राग करूंक सोकास बोगसूंक सदांच तयार. देवा बापाचें काकुळतीचें बोगसाणाचें रुपणें हें जावन आसा. निर्गमन ग्रंथ 34 अध्याय वाकी 6 आनी 7. हांव तो सर्वेस्पर सगळो कणवळो आनी दयाळ, बोगसूंक सदांच तयार, राग करूंक सोकास. बाबा भयणीनो, देवाचें हें काकुळतीचें रुपणें आमकां दर म्हूण दिसता. देवाच्या काकुळतीचें रोपणें बाबा भयणीनो पोरण्या सोल्ल्यान विविध प्रभाद्या मुखांतर हंतांनी तें उगडापण जालां.
इजाया प्रवादग्रंथ पयलो अध्याय 18वें वाक्य. सर्वेस्पर देव पयलें त्या परजेक म्हणटा खंयसर म्हूण हांव तुमकां गूण करूं. तुमची सगळी कूड गायान विद्रूप जाल्या म्हणजे तुमचे पाताक तकलेच्या केसांतल्यान पांयाच्या नाक्षे पर्यंत आसा. म्हजे सचले पयस सरा. आनी उपरांत सर्वेस्पर देव दयाळ देव म्हणटा येया तुमी बेजार पावा नाकात उलोवन पळोवया सोमा करया. तुमची पातकां ती रक्ता बरी तांबडी आसल्यार हिमा बरी हांव दोवी करूंक शकता. सर्वेस्पर देवाची खाकुळतीची उतरां भावा भयणो. जोएल प्रवादग्रंथ 2 अध्याय 12वें वाक्य. आतां जाल्यार तुमी म्हजे ससी फाटी येवयेत. चड वेळ जावंक ना. इवन नाव यू कॅन कम बॅक टू मी. आय विल फॉरगिव युअर सिन्स. देवाची काकुळत आगाज जावन आसा भाव भयणो. जेजू बापाच्या काकुळतीचें रूपणें. आतां देवान ताची काकुळत हंता हंताने उगडापी केल्या उपरांत आखरेक ह्या काकुळतीचें रूपणेंच जावन आयलो कोण? जेजू. जेजू ते रूपणें दर दर म्हूण आमकां दाखय लागलो. भाव भयणो आमी पळयता जेजूच्या जिणयेंत ताच्या तोंडांतल्यान बैस जाल्लें पयलें उतार मार्कोस एवांजेल पयलो अध्याय 15वें वाक. पाताक रडा जिणी बदला देवाचें राज लागीं पावला. रिपेंट अँड बिलीव द किंगडम ऑफ गॉड इज एट हँड. देवाचें राज लागीं पावला म्हणटेच देवाच्या काकुळतीचें रूपणें तुमकां मेळोवंक आयलां. आनी जसो तुमचो बाप दयाळ तसो तुमी दयाळ जाया म्हणटा जेजू. मत्तेवास एवांजेल 5 अध्याय 40 आनी 8 वाक्य दोंगरा वयल्या प्रसंगान. तुमचो देव काकुळदार, तुमचो देव काकुळतीचें रूपणें, तुमचो देव दयाळ, तुमी दयाळ जाया. भाव भयणीनो दोंगरा वयल्या प्रसंगान जेजून रागा विशयान सांगलां. हांवें तुमकां विवरण दिजय म्हणून ना. दोंगरा वयलो प्रसंग मत्तेवास एवांजेल 5, 6, 7 अध्याय थंयसर वाचा. अध्याय 6 रागा विशयान जेजून सांगलां. दुस्मनाचो मोग करचे विशयान जेजून सांगलां. फारीकपण घेवचे विशयान सांगलां. काल हें सांगलां राग करी जाय, फारीकपण घे जाय, दुस्मनाचो द्वेश करी जाय म्हूण सांगलां गी. फारीकपण घेवंक नजो, राग आशिल्ल्यांचो मोग करी जाय आनी दुस्मनाचोय आमी मोग करी जाय म्हूण सांगलां. आनी भोव उत्तीम शिकोवन भावा भयणीनो दोंगरा वयल्या प्रसंगांतली जेजून कालवरीच्या दोंगरार तो जियेवन ताणें दाखयलें. त्या कुर्सार कळत आसतना जेजून सांगलें तें उतार आमी परच्या निमाण्या शुक्रारा हाचे विशयान नियाळ केलो. बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हूण ते नेणान. लुकास एवांजेल 23 अध्याय 34 वाक्य. God, my Father, forgive them for they know not what they are doing. जेजून परगट केले मात्र ताच्या जिणयेन तो जियेलो. बॉक्साने मागलेल्या त्या सोराक भावा भयणो त्याच लुकाच्या एवांजेलान 23 अध्यायान 40 आनी 3 वाक्य त्या सोराक जेजू सर्ग बसयता. सगळे संवसार सोरुल्लो सोर एक बॉक्सानाचे उतार उलोवन सर्ग सुमेर सरता. पळया बॉक्सानाची सकत पळया. ताची जिंदगी सगळी ताणें सोरुल्ली पूण एका विशेश गुणा वरवीं. दाव्या कुशीचो सोर ते सोरूंक सोकलो तें जोडूंक सोकलो ना. उजव्या कुशीचो सोर आपणांतय आशिल्ल्या बॉक्साने उसान जेजूची काकुळत मागून सर्ग सोरूंक सोकलो. भाव भयणो बॉक्सानेची सकत कितली पळयात. जेजूच्या परगट जिणये वेळार भाव भयणो जेजून वपारी द्वारी बापाच्या काकुळतीचें रूपणें आमकां दाखयलां. लुकास एवांजेल 3 वपारी आसात बॉक्सानेच्यो. सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्याची वपार, भायर पडिल्ल्या नाण्याची वपार आनी वेचीक पुताची वपार. ह्या तिनी वपारींनी काकुळतीवंत बापाचें तें रूपणें आमकां दिसता. वेचीक पुताची वपार म्हणचे की काकुळतीवंत बापायची वपार म्हणचें सर अर्था बरी जावन आसा कोणना. कित्याक थंयसर पुताचेर तें टेन्शन दिलां पूण बापय तो काकुळतीवंत बापय. ताणें ताच्या पुताक, सुकोवन गेल्ल्या पुताक, पातकांत आशिल्ल्या पुताक, सांडून गेल्ल्या पुताक, सगळे नाक आयिल्ल्या पुताक देवा बापा बरी बक्षिलें. आनी देवा बापाचेंच रूपणें जेजून आमकां त्या वपारीन दाखयलें भावा भयणीनो. आनी आयच्या वांजेलांतली वपार जेजून मातेवाच्या वांजेलांत 18व्या अध्यायान पेद्रून जेजू लागीं विचारल्या वेळार सोम्या कितले बोटी म्हज्या बाबाक हांवें बक्षी येत. पेद्रून चिंतलें म्हणा 7 फावटी बक्षिल्यार व्हडलें जाता म्हणून. जेजू कितें म्हणालो 7 फावटींनी 7चे 70 फावटी. अनलिमिटेड टायम्स यू हॅव टू फॉरगिव युअर ब्रदर एंड सिस्टर. अनलिमिटेड टायम्स. बॉक्सान्याक घट ना, मोगाक घट ना. कितलो परमीत देवाचो मोग म्हणून आमी गायन करता. देखून कितले फावटी आमचो भाव भयण सूख करीत आसून फाटी येवन म्हजे लागीं बॉक्साने मागता जाल्यार
हांवें ताका बक्षीस आनी बक्षिसांतल्या साकराची वपार पळया बाबा तोडून ह्या वपारीचेर आमी करचो जाल्यार करोडांनी देवें आसलें त्या साकराक दर्या सरसीन हाडलो आनी कितें म्हळें त्या साकरान म्हजी रीण माफी कर म्हणून विनंती केली की ना ताणें कितें म्हळें म्हाका थोडी पुरसोद गिव मी सम टायम आय पे बॅक ऑफ युअर डेट हांव तुजें रीण फारीक करतां थोडी पुरसोद दिवये ती दर्याक न्ही ओके आनी 1-2 वर्सां दिता तुका या तुजी वाड मान्ना करता तुजें रीण तुका फारीक करूंक तुका अवकाश कर दिता म्हणजे दॅट्स वॉट इज रिक्वेस्ट पळया त्या वपारीचो गुण हांगासर जेजू परत देवा बापाचें रूपणें आमकां दाखयता आनी तो दोनी कितें म्हणटा दोनी ताचेर मोव वाडलो आनी सगळें ताचें रीण मान्ना केलें माफी केलें आमचें रीण थोडे फावटी सरकार मान्ना करता पळय तशें सगळें रीण ताचें मान्ना केलें पूण हांगासर ते वपारेंत तो साकर भायर येता आनी ताचो कोसकर सांगोती साकर ताका इल्लेशें चिल्लर देवें आशिल्लें हांगासर बरयलां 100 रुपया देवें आसलें त्या वपारीन बरयलां आनी 100 रुपया घेवन करोड खंय बाबा भयणीनो देवाची काकुळट कितली ह्या साकरान अनुभव केली घडये भितर तो विसरलो आनी त्या 100 रुपया खातीर ताचो गळो चिड्डून ताणें म्हळें आतांच म्हाका फारीक कर आनी ताका ताणें बंदेन दवरिलो म्हणटा वपार आनी उपरांत कितें घडलें आमी जाणाव दर्याक ही खबर कळ्ळी दर्यान ताचे सगळे रीण माफी करीसर त्या पयल्या साकराक कसो म्हणजे आदीन दिलो आनी थंयसर जेजून सांगलें तेणी माणे उतार आनी तुमी हरी एकलो तुमच्या काळजांतान तुमच्या भावाक भयणीक बक्षिनान जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षूंचो ना बाबा भयणीनो जेजून परगट केले मात्र न्ही जेजून बक्षना विशयान शर्माव दिलो मात्र न्ही खूद ताच्या जिणयेंत जेजून ताचें बक्षाणें फातक्यांक ताचे ससीन आयिल्ल्यांक कनिश्ट मनशांक दिलें आमी पळयता जेजू सिमोनच्या घरा जेवणार आसलो आनी थंयसर एक स्त्री खोटी स्त्री पातकी स्त्री थंयसर येवन जेजूच्या पांयांक सुगंध तेल मागता तिच्या केंसांनी ताचे पांय ती पुसता आनी ह्या वेळार हेर सकट थंयसर गुणगुणटात ही कली पातकी स्त्री वो खोलो प्रवादी ह्या पातकी स्त्रीक आपणूक सोडटा म्हणतो वो खोलो मनीस आनी जेजू कितें म्हणटा तिणें दाखयल्ल्या विशेश मोगा खातीर तिची पुरा पातकां माफी जाली तिचें रीण पुरा मान्ना जालें जेजून तिका बक्षिलें आमी पळयता जो एवांजेलांत 8व्या अध्यायान पातकांत पुडलेले एका स्त्रियेक त्या प्रद्वाराची कटणी करतानाच धरलेल्या स्त्रियेक जेजू सुशेन हाडून आयिल्ल्या वेळार ते थंयसर हाडून आयिल्ले मनीसय पातकी जावन आसले आनी जेजू कोणाचे पाताक दाखोवन दिना सगळ्यांचे पाताक तो बक्षिता तुमचे मदें पाताक नातलो पयलो फातर मारा म्हणटा आनी थंयसर पाताक नातलो एकलो मात आसलो कोण तो जेजू जेजून तिका 4 मार घालयेत पूण जेजू म्हणटा कोणेंय तुका गुन्यांवकान केली ना दनिया हांवें तुजेर गुन्यांव म्हणिना वच तुजें पाताक तुका बक्षलें आनी मुखार पाताक करिनाका बाबा भयणीनो जाकेवाक सक्कड पातकी सुंकागार डोंगी दगलबाजी मनीस म्हणून वळखतले लुका एवांजेलांत 19 अध्यायान ताचें गडीत आसा जेजू ताच्या घरा गेलो खूद ताच्या घरा गेलो घरा वचून ताचे सांगाता बसलो ताचे सांगाता जेवलो पातकी मनीस ताच्या सांगाता जेजू बसता बसून जेवता खाता जुदेव गुणगुणोवंक लागले जाल्यार सगळ्या मुखार जाकेवान ताचें प्राजीत घोशीत केलें आनी तो वळू जेजू म्हणालो होय अब्रामाचो पोतू मनशा पोतू निजाय की सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाचाव करूंक म्हूण आयला कितें जेजून परगट केलें बाबा भयणीनो तें जेजू ताच्या जिणयेंत जियेलो मातयेव सुंकागार जावन आसलो थंय जेजूचो आपोस्तोल जालो ताच्याय घरा जेजू थंयसर जेवणाक गेल्ल्या वेळार हेरांनी जेजूक दूर सरल्या वेळार बाबा भयणीनो जेजून म्हणलें वता राव आयलां पातक्यांक आपोवंक भगवंताक न्ही देवाचें खाकूळ तूं बक्षाणें जेजूच्या परगट जिणयेंत ताणें परगट केलें मात्र न्ही खूब ताच्या जिणयेंत तो जियेलो बाबा भयणीनो आनी अखेरेक त्या खुर्सार तावन जेजून आमकां बक्षिलें कितें ताणें परगट केलें ताच्या जिणयेंत कितें ताणें हेरांक वांटलें अखेरेक ताचें मोलादीक देणें जावन त्या खुर्सार तावन ताचें बक्षणें बापाचें रूपणें ताणें आमकां दाखयलें बाबा भयणीनो सुरुल्या पवित्र सभेंत येसू देवाचें रूपणें काकुळतीचें रूपणें बक्षाणाचें रूपणें कितल्या जाणांनी दाखयलां सुरुल्या मार्तिरांनी सा स्तेफन क्रिस्तांवाचो पयलो मार्तीर ताका मारता आसतना ताणें म्हणली ती उतरां सोम्याचींच उतरां
सोम्या वो गुन्यांव तांचेर मांडी नाका तांकां बक्षी कितलेशा मातीरांनी तांचें रगत सोम्या खातीर वारयलां हें काकुळतीचें रुपणें तांच्या दोळ्या मुखार दवरून त्या रुपण्यातां प्रेरीत जावन ताणें तांकां दुखयल्ल्यांक तांकां कश्ट दिल्यांक तांकां दिवशी मारिल्ल्यांक बक्षिलां भाव भयणीनो थोडे दाखले तुमकां कळीत आसले हांवें दाखले दिवचे जाल्यार बाबा जुवांव पावल दुसरो पाप साहेब जाल्ल्या वेळारच ताका लगड काडूंक मोहम्मद अली आगा म्हणल्यार प्रयत्न केल्ले गुळो मार ताका दिवशी मारूंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार पाप साहेब आस्पत्रेंत जावन बरो जावन घरा येत आसतना ताच्या घरा वेच्या पयलें तो पयले वेता ह्या हो मनीस आसले त्या जैलाक आनी म्हणटा यू आर माय ब्रदर आय फॉरगिव यू आज तो संदीपनाच्या पावंड्याक पावला भाव भयणो सिस्टर राणी मारिया तुमी जाणा नॉर्थान ती काम करतली आनी तिका समुंदर सिंग म्हणल्यान सुमार पट तिच्या आंगार गायकन ज्युसी मारले आनी सुमार वर्सां उपरांत तिची बहीण आनी आवय वचून ज्या जैलान तो समुंदर सिंग आसा थंयसर वचून तूं म्हजो भाव आमचो भाव तो आमी तुका बक्षीत आमी ताच्या हाताक राखी बांदलेल्या वेळार सोम्याच्या काकुळतीचें रुपणें ती जाली भाव भयणो तुमी जाणात ओरिसांत ऑस्ट्रेलियाचो मिनिस्टर पास्टर एकलो सेवा दितालो ग्राम स्टे म्हणून ताच्या दोगां पुतांक आनी ताका तो मार्ग देगेर ताची जीप रावन विशेव घेत आसतना ते जीप उलपावन ज्युसी मारलेल्या वेळार ताच्या पतीने कितें भोगना काय आनी तिचे लागीं विचारलेले वा तिणें म्हळें म्हज्या पतीक आनी भुरग्यांक उलपायल्ल्यांक हांव बक्षितां आय वील फॉरगिव देम देवाच्या काकुळतीचें रुपणें नेंगिये भावा भयणीनो बक्षूंक कश्ट पूण असाध्य न्ही बक्षीचे जाल्यार भावा भयणीनो आमकां देवाची विशेश कृपा जाय इट्स ओन्ली थ्रू द ग्रेस ऑफ गॉड वी कॅन फॉरगिव अदर्स बक्षान हें दिजे जाल्यार आमचे लागीं जालें जाय खालतेपण जाय हांगार गर्विश्ट मनशाक सॉरी म्हणून कश्ट बक्षान हें दिजे जाल्यार भावा भयणीनो आमचें थंय बरें म्हण जाय गुडवील जाय बक्षान हें दिजे जाल्यार आमकां सर्गाक वेची आशा जाय हें कोणाक येतलें बक्षीचें म्हणना कोणा सर्गा वचोंक जाय तांणी मात बक्षिजी बक्षान हें दिजे जाल्यार आमचें थंय देवाचें राज जाय भाव भयणो वी हॅव टू लिव इन द किंगडम ऑफ गॉड देन ओन्ली वी कॅन फॉरगिव सैतानाच्या राजांत आल्यार बक्षूंक जायना रोमाकारांक बरयलें पत्र 12 अध्याय 17वें वाक्य आमकां सांगता तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी तो ताण येता जाल्यार ताका पियोंक दी आनी अशें केल्ले वरवीं ताच्या माथ्यार तूं उज्याचीं केंडां जाळटलो भाव भयणीनो आमच्याच खास मनशांक बक्षूंक सदांच मट्टान बक्षी येत कोणना पूण आमकां विरोध केल्ल्यान आमच्या दुस्मानांक आमचेर आड उलयतल्यांक आमकां अन्याय केल्ल्यांक बक्षूंक तितलें सुलाभायेचें न्ही जेजूच्या 8 बागी निमाणे बागी जावन आसा आनी म्हजे खातीर तुमकां अपमान सोसूंक वायट उलोवणें तुमचेर घडपाक तुमचेर आड उलयता तें आयकोंक मेळत जाल्यार संतोश पवा आनी उल्हास करा सर्गराजांत यथेश्ट इनाम तुमकां राखून आसा भाव भयणीनो दैवीक काकुळतीचें रुपणें जावन आसा बॉक्साणें जावन आसा जेजूचें काकुळतीचें रुपणें तर आज हो विशय नियळटा आसतना भाव भयणो हांगासर तुमी बसून आसली थोडीं दिसांना तुमी आसात हांव चिंता तुमी सकट बरीं मोगाचीं मनशां तुमकां कोणाय कडेन राग ना कित्याक नवें घेवचीं बरीं मनशां न्ही कोण्या कडेन राग ना तुमच्या घरांत शेजारा सगळ्यां कडेन मोगान आसात तुमी उलयतना मूस गळटा तोंडांतल्यान बाबा भयणीनो खंयसर माया मोग आसा थंयसर देव आसा वेर देर इज लव देर इज गॉड देवाक आमी कोणेंच आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना सांजू हांव स्पश्ट सांगता ताचें पयलें पद 4 अध्याय 12 विभाग नो बडी एज हेवर सीन गॉड फ्रॉम आवर ह्युमन आयज बट वेन वी लव वन एनदर आमी केदाळा मोगान जियेता केदाळ आनी एकल्या बक्षिता केदाळ आनी एकल्याचेर काकूळ दाखयता आमचो देव आमच्या घरा आसा जस्सी म्हाका कोणें रागार रावचें झगड्यान रावचें बिलकूल पसंद ना तुमकां पसंद आगी बरी तर तुमी
देखून आज एक निर्धार आमी घेवया बाबा व्हडलें करी जाय म्हणना आमच्याच कुटुंबाच्या सांद्यांगाडी थोडे फावटी घरांत ती काटीपिटी जाता न्ही घोवा बायले मदें आवय बापाय भुरग्यां मदें कालच एक म्हजे लागीं केस आयले काजार जावन 3 म्हयने जाले ते बायलेन म्हणटा म्हाका ताका डायवोर्स दिवंक जाय फादर तो म्हजे लागीं उलयना फादर म्हणजे रागार आसा फादर ताच्या घरा वचून तांकां राजी केलें बाबा भयणो आमी राज्य संधानाचे दूत जाय देवाचें राज राज्य संधानाचें जावन आसा आजकाल संवसाराचेर जायतें वायट घडटा काल्याक फारीकपणा वरवीं रागा वरवीं दुस्मानकाये वरवीं जर तर आमचे थंय मोग आसा काकुळट आसा दया आसा आमी सगळीं देवाचें सारकें आनी स्वरूप म्हूण मानून घेवन देवाच्या काकुळटीचे बोगसानाचें रूपणें पयलीं आमच्या घरांत जाता बाबा भयणो आमचो देव आमच्या घरा येवन वस्ती करता वी फील अ गॉड इज विथ अस वी फील दॅट वी आर इन द प्रेजन्स ऑफ गॉड केन्ना आमच्या घरांत राग आसा दुस्पणकाय आसा सोड दोडना बोगसाण येना तें ह्या संवसारांतलें ती यमकोण आनी सर्ग ह्या संवसारांत आमकां अनुभव करयेत बाबा भयणो खंयसर मोग आसा थंयसर देव आसा थंयसर सर्ग आसा आमच्या घरांत वस्तू संतींक बर घालना दुरसोण्याक बर घालना आणखाण्याक बर घालना देण्याक बर घालना आनी खंयच्याकय बर घालना पूण एकाक बर घाल आसा बोगसाण्याक न्ही आणखाणें दुरसोणें दराळ आसा बोगसाणें उणें आसा देखून आणखाणें दुरसोणें देणें आनी कितें पुरा तें आमी इल्लें पयस करया बोगसाण्याची काकुळट ती देणी आमच्या काळजांत भरया आनी बोगसाण्याचें रूपणें जावया जायत गी जाय जाल्यार जायत फादर ना जाल्यार तुमचो शर्मा वाकेर करया फादर म्हणून जायत गी दोज काम हियर हांगासर येतले सगळ्यांनी एक रूपणें जाल्यार तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या बोगसाण्याचें तुमच्या कामा स्थळार तुमच्या शेजारा भाव म्हणून संवसारा बदलता देखून आमी संवसार बदला जाय म्हूण चिंतचे नाका हांवें बदला जाय ताणें बदला जाय म्हूण चिंतचे नाका हांवें बदला जाय रुपांतर म्हजें तें म्हजें तें बदलावंक जाय आमी सगळो संवसार आमी उजवाडावंक शकना एक वात पेटोवन आमचें घर आमकां आमचें रूम आमकां उजवाड दिवंक जाता देखून एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आयच्या ह्या नोवेनाच्या 4थ्या दिसा हो पुरबेचो विशय आमी नियाळ्ळो आमी सकट बोगसाण्याची प्रतिरुपां जाय देवाच्या काकुळटीचें बोगसाण्याचें रूपणें जाय हें रूपणें करूंक हें रूपणें जावंक जेजू आमकां आदार दी आमकां कृपा दी तुज्या सक्तेन बर तुजी काकुळट आमच्या काळजांनी वळय तुज्या दैवी काकुळटच्या सागोरान आमकां बुडय आमकां सगळ्यांक बोगसाण्याची रूपणी कर आनी आमच्या कुटुंबांत तुज्या राजांत जिवंक फोव कर आमेन आमी ल्हान ल्हान बोगसाण्याची रूपणी जावच्या खातीर तुमची कृपा मागून ताची काकुळट आमचेर मागून आमची थोडी मागणी गरजो सर्गींच्या बापा समोर दवरी तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक बापा पोय सभेचो ओडील आनी मुखेली जावन आसच्या पापा साहेबाक विस्पांक याजकांक राख आनी सांबाळ तांच्या मिसा वावरांत बोगसाण्यांनी जिजूच्या काकुळटीचो अनुभव सदांच तांकां जावं म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक देशाच्या फुडाऱ्या पासत मागता अधिकाराच्या स्थानार आशिल्ल्या तांणी पक्षपाती जायनासता समाधानाच्या स्पिरितान तांची जबाबदारी पाळोवंक कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक दुर्बळकाय निराशपण बेकारपण आनी आर्थीक रितीन कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक पुनर्जिवान क्रिस्ताच्या परजळान नव्या बरोशान कुटाम बांदून हाडूंक जाय आशिल्ली कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आपल्या हक्का खातीर शांतपणी प्रतिभटन करच्या रयतांची दया कर कुटुंबाच्या सांद्या मदें बोगसाण्याद्वारी त्यागाचो स्पिरीत रुता जावं अशें अर्ये कुटाम माया मोगाचे आनी काकुळटीचे रूपणें जावं म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक एवकरिस्ताच्या मेजा बवारी आजार जाल्ल्या आमी आमच्या जिवितांत दैवी काकुळटीचे देख जावन ताळण्यातावन पयस रावून खऱ्या बोगसाण्यान आनी भाऊ बांदवपणाच्या स्पिरितान जियोंक कृपा फोव कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक एक घडीभर भाव म्हण आमच्या कास्की गरजां खातीर मागीर आमच्या हात जोडया दोळे धांपया आनी खंयसर देवाची कृपा आमच्या काळजान वळोवंक जाय खंयसर आमची रूपणी आमचें सारकें स्वरूप देवाचें सारकें आसलें तें आमी भंगयलां राग मोसोर हगे द्वेश पयस करया समेच्या काकुळटीच्या सागोरांत आमकां आमी बुडोवया नितळ जावया शुद्ध जावया आनी समेच्या काकुळटीची रूपणी जावया
अशें जावंक सोमी आमकां कृपा दी तूं जियेतन राज करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमेन. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या नख्या पवित्र सभेच्या दबाव सर्वेस्फोट म्हणून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या देवा पवित्रांना तुझे बरगीन जावं तुका आमचो बाप पण वळखोंक आमी मोगान उसारूंक आमी पावल्या अशें आमचे जिवे सारकें नवें जालां तर ह्या देण्या खातीर तुका दिन वाचून आमी हें बलिदान तुका वपून दिता तुमचो दयेन मानून घे आनी तुका आमच्या मोगाळ बापा तुज्या सस्नाच्या सुखान बगूंक आमकां फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पुनः दे करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाकणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्काची बली तोच तो दुलोभ निराप्रदी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनः जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सरदाळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पोवी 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय बापा करस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर्म आमी मागता बापा जावन आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कस्टमरान सत्संग वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो उंडो ताणें मोडलो तो आपल्या शिसांक ताणें दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पण
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन मसलो ती आपल्याची सांग ताणें दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्णी कराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वरवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. बावट तसो गुटू परगटूया जिसू मेलो जिसू जीवन जाला जिसू नव्यान येतलो जिसू मेलो जिसू जीवन जाला जिसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो पुनः जिवंतपणाचो सरकार सोडण्याचो आमी भक्तीपणी उदास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन मस्ता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा ताका प्रितमेचेर विस्तारलेच्या भव्य सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यान बापा पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गां बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुन्हा छानपणाचो पर्व सजरो मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजाळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्त जी दया कर म्हण आमी मागता. हांव कार मरे देवाची मागीर सांगती बगेम दंत आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर अस्सीच्या सम फ्रांसीस बरोबर संपाद्र पियो आनी सवांतनी बरोबर सस्ताच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गांव आमकां पावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमचो देव तो आमचो मोगाळ बापय तो काकुळदार देव बोगसूंचो देव ह्या देवाक आमच्या बापा म्हूण मोगान उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजे कशी सगळा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां दी आनी आमी आमची सगळ्या मुखार तशें आमची गपातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिनाका वायटांतले आमकां निवड. समेस्परा सर्वायटांतले विघ्नांतले अनमरांतले पिडेशिडेंतले दुश्टिकायेंतले खोटेपणांतले सवताच्या दुस्मानांतले संवसाराचेर विस्तरण आसा त्या मारेकार खरगांतले बापा आमकां आमच्या कुटुंबाक नक्के मनशाक उळाक तूं निबार आमकां बेगीन सुटका लाभय. दया करून जिवितांत तुजे सवस्त आमकां तूं दी सर्गींचे बाग आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर विघ्ना आकांतांतले वाठय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. जेजू क्रिस्ता तुमचे धर्मदूतांच्या अपोस्तलां म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या पूण आमच्या बवार्थाचेर आमच्या बऱ्या मनाचेर तुजे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सगळ्यांक शांती दी आमच्या कुटुंबांनी समाधान दी आमकां एकवटान आनी मोगान सांबाळ आमकां बॉक्सानाची रूपणी कर तूं जी येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माया मोगाचो एकवटाचो समाधान सगूच जावन एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया वो जेजू काकुळदार बापाचे रोपणे वो बॉक्सनाचो सागर वो काकुळतीचो दर्यो वो ही देवाची शेळी
संवसाराचें पाप करता ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी समेस्त सुभागी Semia tu mi ci te mogą to pawona. Pordział trans makabalajki melteli. प्रार्थया देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा जेजूच्या पास्का वरवीं तुज्या जिवान तुवें आमकां भरलें आनी सासणाच्या सडुणाच्या मार्गार तुवें आमकां घालें ह्या मार्गार तुज्या मोगाची देणी दिसान दीस चड आनी चड आमकां फोव जावं तांच्या आदारान तुवें आमकां दिल्लें नवें जिवीत आमच्या काळजांनी वाडत वचूं आनी जेजू बराबर सासणाच्या पास्काच्या उतरावरत्या संतोशाक आमी पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवाचे व्हड उपकार हालेलुया हालेलुया. काकूत मोची कर देवा
trosąpi. Nowo odmowo się wytarga. Ullasa sonat maka paraday kami. Sarwani so santos samba. Katut puji kar deva. Kakuti sudun sagun. Aprat puji dukar bidar makagar. Lima prasar dowagar. Mogal puta sawi, angkwar Maria आशीर्वादी माता. Pag-iwan kursaचे कृपेन निवारण काम देवाम चौदस पन्नासने बापाच्या आणि पुत्राच्या आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन.